मुगच भोवणानो किरीत भशेन भावार्थान आमी हे नोवेनाक भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे आयलोली आसात. आनी किरीत भशेन आयज आमी हे खुर्साचेरूच नदर आमची भोंवडायतां. आमी जायते फावटी हें म्हणलोलें आयकलां, कांट्या वेळेन गुलाब ना, कुश्टा वेळेन मुकूट ना, आनी खुर्सा वेळेन जोयत ना. आनी हेंच हांव म्हणटा आसतना आनी आयज हे वाचपाची नियाळ करता आसतना म्हाका उगडास येयलो कांय दीस फाटी जेन्ना आमी जाणट्यांक पिडेस्तांक कुमन्यांव दिवंक वेता तेन्ना गेल्ले कुडेन एक ओस्तोरी अशीच बेड रिडन बेडार पडलोली आसलोली. आनी तिका एके भाशेन कॅन्सराची पिडा जालोली. आनी अशेंच उलयता आसतना कुमन्यांव दिवन जालो म्हणटकूच थोडोच वेळ हांव तिच्या सांगात बसलो तेन्ना हांवें तिका म्हणलें, आंटी तुका जायते त्रास पडटात आसतले न्हय, किरीत भशेन तुका जायते भोगचें पडटा. आनी तेन्ना ही ओस्तोरी जाणटी ओस्तोरी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर अचय म्हजे लागीं खुरीस आसा आनी हांवें उश्याच्या सायडीनूच दवरला. जितले फावटी म्हाका कोश्ट येतात आनी आडकोड जाता एक एक फावटी तेन्ना म्हजी नदर हांव हे खुर्साचेर घालतां. आनी जशें जिजून हे खुर्साचेर इतले कोश्ट भोगले हें नियाळ्ळे उपरांत म्हजे कोश्ट म्हाका उणें जातात. एके भाशेन मोगाच्या भावणानो तिचीं उतरां आमकां सगल्यांक एक बळ आनी घोटाय. मोगाच्या भावा भयणानो भाग्योन फ्रांसीस शावेरान हेंच कितें आपल्या जिवितांत केलें, हेच खुर्साचेर नदर मारून उमेदीन मोगान हें मिसांव आपणाक दिल्लें तो खांद मारूंक तो वावुरलो. व्हडी उमेदीन देवाचें उतर ताणें परगोडलें. आयचीं वाचपां आमकां हेच दिशेन वतात. किरीत भाशेन पयलें वाचप भाग्योन पावलो फिलिपकाराचे चिटीन बरोवन आमकां हेंच सांगता, जेजू इतलो खालतो जालो की आपल्याकूच ताणें आमकां भेटयलो. आनी शुभ तो मनान आमी हेंच कितें आयकलोलें आसा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो आपल्या एकल्याच आपुरबायच्या पुताक ताणें आमकां ओपून दिलो. आनी हेच पुतान खुर्सार रगत वारोवन मरण सोसून आमकां एके भाशेन सासणीक जिवीत तारण फावो केलें. मोगाच्या बाबा म्हणानो आयज आमी हेच खुर्साचेर नदर मारता आसतना हींच उतरां खुरीस हेंच उतर घेवन आमच्या जिवितान आमी कितें तरी घेवया. पयली सुवातेर की जेजू खालतो चाकोर जालो. सो पयलो संदेश आमी घेवया, जेजू भाशेन आमी खालती जावया. देवान कडेन आमकां जायतें दिल्लें आसा पूण आमी उगडास तरया हें जोरी तर म्हाका आनी तुका फावो जालां देवा कडल्यान येयलां. सो त्या पासत गौरवान उडोवंक न्हय पूण खालतिकायची मनशां आमी जावया. दुसरे सुवातेर एज जेजून जायतो हुस्को दुसऱ्यां सोवें दाखयल्लो. आयज जेजूची नदर मारता आसतना भाग्योन फ्रांसीस शावेराची नदर मारता आसतना हुस्क्यान भरलोली मनशां आमी जावंक आमकां आदार मागुया. तिसरे सुवातेर उदारपणान जिवंक. आयज जरी तर दिसाचें हें वाचप आमी आयकलें, एक गरीब विधवा आपणा कडेन आसा तितलें धर्म पेटीन घालता. तेच भाशेन हांवें आनी तुवें आमकां चिमटो लागसर उदार मनाची आनी काळजाची आमी जावंक आमकां कृपा मागुया. आर आर म्हणटा आसतना रिस्पोन्सिबिलिटी जबाबदारी. आमकां तरेतरेच्यो जबाबदाऱ्यो दिल्ल्यो आसात. एक आवय कशी, एक बापूय कशी, भुरगीं कशीं, तरणाटी कशीं, तरेतरेच्यो जबाबदाऱ्यो ह्यो हांवें आनी तुवें खुर्साचेर नदर मारून बरे भाशेन पाडूंक आमकां आदार मागुया. आय लेट अस टेक इन्स्पिरेशन फ्रॉम जीजस एन्ड सेंट फ्रांसीस झेवियर. भाग्योन फ्रांसीस शावेर आमकां एक देख आनी नमुणो जालो, ताचें इन्स्पिरेशन आमी घेवया, स्फुर्ती आमी घेवया. जशें ते जियेले तेच भाशेन हांवें आनी तुवें जिवंक आमकां कृपा मागुया. आनी सर शेवटी जेजू सेवा चाकरी जेजून केली, सेवे चाकरीचो तो नमुणो जालो. हांव आनी तूं खुर्साचेर नदर मारता आसतना आमी सेवे चाकरेची मोन आनी काळी जपणावंक, सेवा चाकरी आमी आमच्या बरोबरच्यांक करूंक आमकां कृपा मागुया. हो स्वामी जेजू क्रिस्त जो खुर्सार मरून आमकां सोडवून फावो केली तो थोड्याच वेळान हे आल्तारार हाजीर जातलो हे उंड्या सोऱ्याच्या रुपान. ताचीच कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. पयले सुवातेर कालतिकायची मनशां जावंक, दुसऱ्या सोवें हुस्को दाखोवंक, उदार मनाची काळजाची आमी जावंक, जबाबदारी रिस्पोन्सिबिलिटी आमची सांबाळूंक, दुसऱ्या कडल्यान आमी स्फुर्ती घेवंक चड करून भाग्यवंता कडल्यान, आनी सोर शेवटी सेवे चाकरीची मनशां आमी ह्या संवसारांत जावंक आमकां कृपा ह्या मिसान मागून घेवया.